हाय सेक्युरिटी नंबरबिटी लागून खूब असे इश्यू गोंयान निर्माण जाल्ले. लोकांचो इश्यू आसलेलो जातितले बेगीन हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट काडपाची एक सोल्युशन काडपाचें म्हणून. कित्याक मेन म्हणल्यार थंय वचून रावपाचें टायम वेस्ट करपाक लोकांक टायम नासलेलो. पूण आतां एक केस अशी मेळिल्ली आसा जितून भितर फुडलो नंबर एक आनी फाटलो नंबर एक अशें जाल्लें आसा. म्हणल्यार ही हाय सेक्युरिटी म्हणून नंबर प्लेट करतात पूण त्या हाय सेक्युरिटी भितर सेक्युरिटीच ना. कित्याक मुखारलो नंबर एक जाला आनी फाटलो नंबर एक जाला म्हणल्यार एक गडबडी भितर कितें करतात. असली एक गाडी आमकां कुडचड्यार मेळिल्ली आसा. ती नंबर प्लेट फुडली एक आसा आनी फाटल्यान एक आसा. फुडलो नंबर प्लेट आसा GA02S0281 हो करेक्ट नंबर आणि हांव फाटल्यान बसयलो आसा GA02S0821 हो रॉंग बसयला. हें म्हाका नोटिफाय म्हाजें लक्षांत आयलें केन्ना हांव जेन्ना शेनवार दिसाक पोल्युशन काडपाक गेलो तेन्ना म्हाका हें लक्षांत आयलें की हें फॉल्ट पोल्युशन काडटा तेन्ना. आनी तेन्ना हांव रोखडोच मागीर काल हांव RTO भितर गेलो लॅटर दिवपाक केप्यां जाल्यार RTOचो क्लार्क म्हाका सांगपाक आलो हें आमचें नेम पावलो. अश्यो कितल्यो अश्यो गाडी आसपाक शकता आनी तांकां खबर आसपाना अशें मिस्टेक जाल्ल्यो की फुडल्यान नंबर फाटले नंबर वेगळे. ताचें सोल्युशन तुमी सांगचें कितें आनी हायर ऑथॉरिटीन हाजेर कितें तरी एक्शन घेवची. आनीक हांवें ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक केला आनीक पणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाकय केल्लें आसा लॅटर रेजिस्ट्रेडी केला. हाजेर कितें रिप्लाय तो पळयता. इन बिटवीन आतां गाडी सद्या बंद दवरची पडटा म्हाका. असो विश्वासघात तर समज हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटा भितर जाता जाल्यार मुखार आनी कोण कोणाचे विश्वास धरपाचे. कुडचडेच्यान मयूर नायक प्रुडंट त्या खातीर.